होय. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगडा बापा, आयच्या दिसापासून आम्ही तुका आर्गां दिता. तुझे उतर म्हणटा दुनिया, दोग तेग जाण म्हज्या नांवान एकठांय जातात, तोय तांचे मोदे हांव आसा. पवित्र आत्म्या, तूं आमचे मोदें देव. तुवेंच आमकां एकठांय केल्यान तुज्या उतराशी दुनिया. आमकां ओळख नासली तेन्ना आमकां कांयच खबर नासली देव हाजीर जाता म्हूण. पूण तुवें आमकां नांवां घेवन तुज्या उतराशी हाडल्यात म्हणून आमी ह्या वेळार आमची काळजां तुका उबारता. आयज तूं उलयतलोय ब्रादराच्या तोंडांतल्यान ती तुजी उतरां बापा. ह्या वेळार आमी खेरीत मागता हो आमचो भावार्थ वाडूंक आनी समजीकाय आनी जाणवाय मेळूंक तुज्या उतरांतल्यान. कित्याक आमचे वस्तुंगीतल्यान आमचे लागीं कांयच जायना, समजणी येयना, पूण पवित्र आत्म्याच्या आदारान तूं आमकां शिकय म्हूण पवित्र आत्म्या आमी तुका उलो मागता. आयचे दिसा जावं येवंक हाजीर नात पूण तांची काळजाय आनी तांचे कुटुंब बाप्पा आमी तुज्या हातांनी समर्पण कोत्ता ह्या वेळार. हे आमी मागणें कोत्ता जेजूचे नांवीं. आमेन. Amen. Pray Jesus. Thank you, Holy Spirit. कोण गोवायकी शेअर कोता प्लीज गॉड. कवायकी म्हणल्यार मुगे एक ऑफिसान म्हाका लीव सँक्शन करपाक खूब त्रास कोत्तालो सर, दिनाहलेलो. आनी तशें ऑफिसा जाग्याचेर जायते दिसांनी काम आहलेलें. पूण हांवें पवित्र आत्म्याच्या आदारान गायलें, पवित्र आत्म्या तूं म्हणलें जाणा म्हाका लीव कित्याक जाय ती, आनी तुवें ती केली. आनी एक भयणीचे आदारान एग्रीमेंट प्रेयर केलो म्हाका ही लीव पास जावन. तशेंच काम जे येतालें पळय तें कंट्रोलार हाड म्हणून. कित्याक जितलें काम वाडटा तितलो चडू म्हाका देवान आदार दिलो तें काम लेस जावपाक आनी तें काम सगळें कंप्लीट करून येवपाक, आनी ती म्हजी लीव पास जावपाक. पूण हांव मनशाच्या आदाराचेर घेयना, पूण जेन्ना हांवें आनी मुगे भयणी सांगाताक हांवें देवा हातीन घातलेलें, जेजू तुवें मुगे काम केलें म्हणून हांव स्वत मानून घेता. आनी खरेंच तें जालें. तशेंच हे दिसांनी हांव बसींतल्यान येता आसतना म्हाका एक एक दीस कोण ना कोण मेवली आनी म्हाका जेजूचें उतर सांगोंक तांकां आदार मेळ्ळ्या खातीर हांव पवित्र आत्म्या आर्गां दिता. कित्याक जेजूचें उतर सांगतलो जाल्यार जायतें बोड जाय आनी आदार जावं उलोवंक, आनी ते जेजू वरवीं ते म्हाका तांकां उतर दिवंक परवानगी दिल्ल्या खातीर पवित्र आत्म्या हांव आर्गां दिता. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. जेजू कारगा. प्रेज गॉड. बाय जोनिना, म्हाका तुका एक प्रश्न विचारूंक जाय. येस ब्रदर. आमी मागणें कोत्ता सारकें. हय. आतां तुवें मागणें केलें की तुजी लीव अप्रूव जावंक जाय म्हणून, सारकें न्ही? हय ब्रदर. आनी आमकां जाय आमची लीव नातालांच्या दिसांनी अप्रूव जाल्ली, सारकें? हय. आतां समजा तुवें मागणें केलें, ओके, मागणें केलें, जें उतर उलोवंक जाय तें तुवें म्हाका दिलाय म्हणून एग्रीमेंट पे केलोय, आनी तुवें देवाक आर्गां वाकाणली आनी दिनवास दिलें की बाबा सायबा तुवें म्हजें हें काम केलें म्हणून. पूण समजा आतां तुजें जालें काम, समजा तुजी लीव अप्रूव्ड जावंक ना. हय. नातालांचे दीस सगल्या लोकांनी लीव घेतल्या, सगलो लोक आतां लिवीर येता, पूण तुजी लीव तुका मेळोंक ना. तुका कशें दिसतलें? हांव कांय म्हणोंक शकना, कित्याक हांवें तेंकोडेन उलयन कांय हें ना, कित्याक तीं हांव एकलें क्रिस्तांव मुगे ऑफिसान, हेर सगलीं हिंदूस. सो ओके ओके. हय. सो
दितली म्हूण म्हाका खात्री हा मेळटली, पूण म्हाका कितें जालें, परवाच्या दिसा म्हाका ती लीव सारकी चड गरजेन जाय आसलेली. ती म्हाका चड गरजेची आसलेली परवांक, कित्याक ती दीत ना दीत म्हूण हांव मातशें दुबान एशें आसलेलें. देखून पवित्र आत्म्या हांवें हातीन गायलें आनी ती म्हाका मेवली म्हणून हांव आर्ग दितलें. ओके. ना हांव कितें म्हणटा, आतां तुजी परिस्थिती थंयसर हा कामाचेर, हय दुसरे लोक म्हणजे नॉन क्रिश्चन हा, आनी हय ती फकत एक क्रिश्चन बाय हा थंयसर, सारकें? हय हय आनी तुका ह्या नातालांच्या दिसांनी तुका ती सुट्टी जाय, तुका गरजेची, कित्याक नातालांच्या दिसांनी आमकां सगळ्यांक सुट्टी जाय फॅमिली रावपाक, फॅमिली बरोबर रावपाक. आमी येस आमचे डॅडी हे नातालांचे दीस, कित्याक तांच्या वेळार आतां तांकां नातालां खंय लागतात, तांचे न्यू इयर वा कितें, पूण नातालांचो वेळ आमचो आनी तूं एकूच हाय थंयसर. पूण हय हांव कितें म्हणटा, समजा ह्या नातालांक तुज्या सायबान म्हणलें कोणूय जावं तूं, ह्या नातालांक तुका तुज्यान सुट्टी घेवंक जायना, आनी तुका जे परवां तुका ती लीव जाय एकदम गरजेची, तुज्यान वसोंक जायना कित्याक ऑडिट चलता, हें चलता, खूब काम हा, तेन्ना तुका कितें जातलें? हांव बेजार जाता आसलो न्हू ब्रदर मातशें. बेजार जातलें, सारकें न्ही? हय हय म्हणटोच हांव देव बरें करून तुवें सामकें तुज्या काळजांतल्यान सांगलें, तूं बेजार जातली आसली, सारकें? हय म्हाका ती गरजेची सुटी, ही आमची नातालां, ती हे नातालां ती करिनात. जेन्ना तांचें जाय तेन्ना हांव रावतां, ताचे दिवालीक, गणेशाक. पूण आतां नातालां आमची, म्हाका सुटी जाय, तुमचे कडेन सुटी हा, पूण आतां ती सुटी तुजी अप्रूव जावंक ना. जेन्ना तुवें म्हणलें हांव बेजार जातली, म्हणचें तूं येयली देवा कडेन आनी म्हणली, सायबा नातालांची परब, म्हाका गरज आसा, तुवें म्हाका दिवचेंच पडटलें, कित्याक दिनाय जाल्यार हांव बेजार जातलीं, हांव एकदम उदास जातलीं, कित्याक आमी अशें थारायलां. पळया, तुका आतां लीव मेळ्ळी, पूण हांव एक फकत उदाहरण दितां, कित्याक खूब पाटी आमी देवा कडेन कितें येता, देवाचें उतर घेवन येता, देवाचें उतर सांगता आमी, सायबा पळय ही म्हाका गरज खूब हा, देवाक इतली गरज ना तुका ती सुटी मेळपाक, पूण तुका गरज हा, आनी तूं म्हणटाय सायबा ही म्हाका सुट्टी कशी करून जाय, नातालांच्या दिसा जाय, आनी ती सगळीं जाणो की आमी ती नातालां करिना, आमी करता. हांव कितें म्हणटा, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, हें फकत तुकाच न्हय, हें आमकां कोणाकूय, म्हाकाय घडों शकता, जेन्ना आमी कितें मागता आनी तें आमच्या जिवितान येना जाल्यार आमकां आमच्यान दोन वस्तू करूंक जाता. जे तुवें आतां म्हाका सांगलें, हांव बेजार जातली, दुसरी वस्त म्हज्यान म्हणूंक जाता, सायबा हांव नकळो की म्हजी खोशी जावन आसा ही सुटी घेवपाक, हें म्हाका काम आसलें एकदम गरजेचें, आनी नातालांची परब, आनी हें सगळें म्हज्यान देवाक सांगूंक जाता. पूण भाव भयणीनो, खूब पाटी आमकां एक परिक्षा येता, हय आमकां एक परिक्षा येता, आनी जो कोण म्हणटा, सायबा हांव तुजें उतर आयकोंक येता, तुजें उतर घेता म्हज्या काळजान, तुज्या उतरा प्रमाणे हांव कोत्तां, हांव म्हजे सकाळचें मागणें कोत्तां, हांव म्हजे रातचें मागणें कोत्तां, हांव बायबल स्टडीक वेतां, आनी हांव कांय वायट करिना, पूण हें कित्याक म्हजे बरोबर घडटा? जेन्ना हांव असले प्रश्न देवाक कोत्तां, हांव परिक्षान फेल जातां, ओके हांव येस परिक्षान फेल जाता. कित्याक खूब पाटी आमी देवा कडेन येता, कित्याक देवा सायबा हें म्हजें काम तुवें करूंक जाय, हें म्हजें प्लॅन, हांव हें प्लॅन तुका समर्पितां, आनी तुवें तें घडोवन हाडूंक जाय. पूण खूब पाटी अशेंय घडों शकता की देवाक जाय तुका नातालां करपाक, तुजें काम करपाक देवाक जाय तें, पूण खूब पाटी आमकां एक परिक्षा येता,
एक परीक्षा येता आणि त्या परीक्षान आमच्यान देवाक म्हणूंक जाता, सायबा तूं म्हाका सुटी दिताय, हो म्हजी सुटी अप्रूव्ह जायना. नातालांच्या दिसा म्हाका काम करचें पडटलें, हो म्हाका करचें पडचें ना. हांव फकत तुजी खोशी करता. कित्याक हें तुवें ताच्या मनान घातलें जाल्यार ही म्हजी खोशी. तुज्या तुवें म्हज्या सायबाच्या मनान घालाय की म्हाका दिना का म्हणून, आनी ही जावन आसा म्हजी परीक्षा. हांव म्हजें तोंड बरोवन करून रावता. हांव उदास आसची ना, हांव बेजार जावची ना, कित्याक ही परीक्षान हांव पास जातली. हांव म्हज्या सायबा पासत मागणें करतली. हांव खरे भशेन मोगान चलतली. हांव तांकां खरी म्हजी गोवायकी दिली की नातालांची परब आसूनय हांव नातालांच्या दिसा काम करूंक येतली, वा प्रूव जायना जाल्यार. आनी अशें आमी करीत जाल्यार म्हज्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता, जितली आमी परीक्षान पास जाता आमी बेजार जायना. वय आमकां जें जाय तें आमच्या जिवितान घडोवन येवचें ना, पूण जितली आमी पासियेंसान रावता आनी परीक्षान पास जाता, तुमी पळयतल्यात की आमचें प्रमोशन देवाच्या राज्यान येतलें. प्रमोशन येता आमच्या देवाच्या, म्हणून आमी फकत प्रमोशन चिंता घेवन आमच्या कामाचेर. समजा म्हाका 10,000 मेवताले, आतां म्हजे सॅलरी 15,000 जाल्या, म्हाका प्रमोशन मेळ्ळां, आमी एकदम खोशी आहात. पूण देवाच्या राज्यान 10चे 15 अशें जावचें ना, दिसचें ना. पूण जेन्ना म्हजें प्रमोशन जातलें, 10 थान 1,00,000 जातलो. आयकतात Praise तुमी? God. Praise God. हे आमकां सजमोचें ना एका दिसांनी, 2 दिसांनी, 15 दिसांनी. पूण जितली आमी परीक्षान पास जाता, दीस जायत वेता तितले म्हणसर तुमी पळयतल्यात हे दुडवांनी आमकां हे आमचें पासियेंस जावचें, आमचें काजारी जिवीत, आमची भलायकी, आमचो सम्मोन, आमची मिनिस्ट्री, सगळें आमचें फायनान्शियल सिट्युएशन, हें सगळें देव इतलें बरें करता आनी सगळे आपलें बेसांव सगळे वाटेनी आमकां दिता. पूण जेन्ना आमी चिंता की जे भशेन आमी देवाक खूब पाटी देवाक आमी एक सांता क्लॉज करता. आमचे बाय जोनीन म्हाका एग्जाम्पल दिलें म्हणून पवित्र आत्मा म्हणटालो, खूब पाटी आमी देवा कडेन एक सांता क्लॉज म्हणून येता. सांता क्लॉज कितें म्हणजे एक क्रिसमस फादर, तो तांबडे घालून येता आनी भुरगीं धांवता, ओ वो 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 करता आनी तो चॉकलेटी उडयता. तेच भाशेन आमी देवा कडेन येता आनी देवाक म्हणटा, तूं वो वो कर, आमी वो वो करता, तूं आमकां जें आमी मागता तें दी. आनी जेन्ना आमकां तें मेळना, आमी एकदम उदास जाता, आमी एकदम दुखी बरीच जाता. पूण आमकां दुखी बरीच जावपाक गरज ना, कित्याक तो दुखी बारीचो वेळ फकत थोडो वेळ. पूण जें ताच्या उपरांत आमकां घडटलें, जेन्ना आमी खुशालकायेन जियेता, आमच्या सायबा पासून जो आमकां त्रास करता तांचे पासून आमी मागणी करता, आमचें देवाच्या राज्यान प्रमोशन जाता. जे आमकां थोडी एक सुटी मेवली, मातशी आमकां नातांची परब जाली, पूण जें ताच्या उपरांत आमकां आमच्या जिवितान घडटलें, आमकां घोडोन पासून येवचें ना. कित्याक देव इतलो चिकार भरून आमकां सगल्या वाटांनी आमकां तें बेसांव येता. जेजूक आर्गां, जेजूक आर्गां. आणि कोण? Praise God. Praise God. म्हाका दिनवास जाय देवा मार्गान. हम्म. आयज न्हू मुगे घोवागे बर्थडे आयज पिटरा गेली आनी हांव जेजू आर्गां दिता. देवान तेका एक नये जिवीत दिला. तेका स्ट्रोक येयला मालो न्ही, ते स्ट्रोकांतून तेका आयला आनी आयज तो इतलो बरो आहा. म्हणजे तेका खुंयच्यानूच कितें डिफेक्ट जायना, तो देवान तेका साल्वा केला. आयज तेका आनी एक बरो जाल तेका आयज तेगे बर्थडे. आनी हें जेजू आर्गां तेका न्हू अशें कोन्न काम करपा देखून पयलींची तो टेलर, तो पयलींची स्पीड आहा तेका, पयले भाशेन तो काम कोता, बरो भाशेन काम कोता. आनी ह्या वर्सा तेका जायतें काम येयलां. काम पोत्तून Praise देखून God. प्रेज थोडी तू देवान भलायकेन बोला आनी कामूय फाव केलें तेका जायतें. आनी सोऱ्यां चुलोय तो मेकळो जालो न्ही, सोरोय सून तो सारको बरो आहलो. हांव जेजू आर्गां दिता. थँक्यू आर्गां जेजू. आनी तशेंच तेजें काम करूं जाता तें पयली भाशेन. होय. प्रेज गॉड. Praise God. जेजूका जायना म्हणल्यार कांयच ना. आमेन. प्रेज गॉड. Praise God.
तेका भयणीन तेका देवूच तेका घोटाय दिता कित्याक तेचो स्पिरीट देवाचो स्पिरीट ताचे भितर आसा ती. Amen. हय Amen. Amen. Praise Jesus. आनी सगळी न्हू जायत लोक तेका न्हू अजाप जाता तूं बरो आहा म्हणटा तेका स्ट्रोक हें जालें मागीर एशें कोन्न म्हणटा मागीर तो म्हणटा आपणा जेसून बरो केलें म्हणून Yes. एशें कोन्न Praise God. सांगोतो आनी दुसऱ्यांकूय सांगोतो तुमी सोडे आनी कितें आपणा बोले कोण येयले जाल्यार आपूण तेंका सांगोता एशें म्हूण सांगोतो आपणा कितू बरेंपण मेळटा तेंचे सगळें एशें कोन्न सांगोतो हांव जेसू आर्गां दिता कित्याक तो जायत बरो आहा आनी भलायकेनूय बरो आहा आनी ते स्पिरिटानूय तो बरो जाल्ले पडटा आमची स्वार्थान बापरे बेचा पीटर पीटर आता की हांव घरा आहा ना ब्रादर तो कामाक गेलो हा दिसा मातशें हा. चोड न्ही काम कामाक गेला ओके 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 आनी आयज ताजो जल्माचो दीस कित्याक हांव म्हणटालो तो आहा जाल्यार आमच्यान ताचे पासत मागणी करूंक जाता. ना अजून येईल ना तसं ब्रादर ओके संडे हा देखून वयता काम आहा ते. संडे ह्या पासून येता Praise ह्या God. दिसा मातशी होय सीजन संडे ब्रदर दिसान रॉक सीजन ब्रादर Yes, sir. क्रिसमसाचे. क्रिसमसा दीस घरा आसतलो न्हू तुजे बरोबर होय होय होय. नातर तूं बेजार मागीर जेजू कारगा जेजू कारगा ह्या वर्सा तेका तेकांची आनी कोण हा? Praise God. आयज सोगलीं खींय गेल्यान आयज कोण ना आयज सगळी बाजार करता आसता क्रिसमसाचो. जेजू कारगा कोरिया ब्रदर शिकोण. Praise God. बरें कमेस करया आमी Yes, brother. ओके म्हणटोच आमी कालच्या बुधवारा दीस तुमी जाणो आमी कसली शिकोण करतले हांव ती खंयची शिकोण दिल्ली हांवें पवित्र पवित्र आत्म्याची उसो कितें पवित्र आत्म्याचो उसो उजो पेटोवन दवरपाचो. Praise पवित्र आत्म्याचो उजो आमी पेटोवन दवरपाचो सारकें सारकें आनी कोण म्हाका सांगूंक शकता कशे भाशेन आमच्यान पवित्र आत्म्याचो उजो आमी उजो हें पेटोवन दवरूंक जाता कोण म्हाका सांगूंक शकता हांवें 5 पॉयंटी सांगलेल्यो God. कोण कोण कोणें मनान दवरल्या आमी विसरल्या ना ब्रदर हय हय बरें आमी फातिमा तूं हय सांग प्रेज गॉड आमगे चोत्राय आमी सोर्गींच्या वस्तूंचेर दवरपाची प्रेज गॉड ओके आमी आमची चोत्राय सोर्गींच्या वस्तूचेर दवरपाची कित्याक आमी जेन्ना ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर दवरता कितें जाता जेन्ना आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर संवसारात स्वर्गार आसता त्या वस्तूचेर आमी दवरच्या सुवातेक आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर दवरता कितें जाता आतां आमी स्वर्गार आसता त्या वस्तूचेर आमची चोत्राय दवरपाक जेजूचेर चोत्राय दवरपाक ताच्या उतराचेर दवरपाक एकदम गरजेचें सारकें तेन्नाच आमचो उजो सामको आमी पेटोवन दवरूंक शकता पूण होय कशे भाशेन आमच्यान आमची चोत्राय ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर दवरूंक जाता कशे भाशेन आमी दवरूंक जाय वयर आसतात त्या वस्तूचेर देवाच्या उतराचेर जेजूचेर पूण खरेपणी कितें घडटा आतां पळयात तुमी ह्या कोंकणी क्लासीन जेन्ना आमी कॉमेर्स केल्लें कोविड-19च्या वेळार हो आमी कॉमेर्स केल्लें खूब वर्सां कितलो लोक येतलो हांगा कितलो लोक येतालो देवाचें उतर आयकोपाक जायच जाण येतालीं ब्रदर 30 तरी येतालो 25-30 लोक तरी लोक येतालो होय आनी खूब जाणां देवाचें उतर शिकयतालीं होय खूब जाण आपली गोवायकी दितालीं ल्हान भुरगीं पासून येतालीं आमी पयलें कॉमेर्स करच्या आदी मागणी करताले आनी ती बरे भाशेन खूब जाणां भुरगीं आहलीं ल्हान भुरगीं हांव विचारता आतां जेन्ना ती त्या वेळार येतालीं आनी आतां हो वेळ कितले वरां आतां 7 जालीं 7 आमकां कॉलेजीक वचपाची गरज ना
7 वरांचेर आमकां बाजारान वचपाची गरज ना, 7 वरांचेर आमकां कसलेंच भायर काम ना, आमी घराच आसता. आनी समजा आमकां कितें आमचें शिकोंक जाय, आमकां एग्जाम आहा, आमकां दुसरे दीस हात. समजा फाल्यां एग्जाम आहा, पयल्या दिसा आमी केन्नाच शिकोना, पूण म्हाका खरी म्हजी चोत्राय जेजूचेर आहा जाल्यार तें उतर आयकोपाक हांव येतलोच. सारकें? होय ब्रदर. होय की ब्रदर. म्हजी जेन्ना हांव जेजूचेर म्हजे दोळे दवरता, ज्या जाग्यार देवाचें उतर शिकयता, ज्या जाग्यार देवाचें उतर परगट जाता, थंयसर हांव येता. फकत येना आयकोपाक, पूण हांव येता म्हजी गोवायकी दिवपाक. आमी फकत येना मेळपाक, आमी येता कितें दिवपाक. दिवपाक. ठीक ना? होय ब्रदर. होय येस. की ना? कित्याक जेन्ना ह्या बुधवाराच्या क्लासीर आमी सगळीं हांगा एकठांय जाता, आमी फकत ओगी रावना, आमी आमकां आमकां आमी दिता. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा इन इंग्लीश, इट इज मोर ब्लेसेड टू गिव दॅन टू रिसीव. म्हणटच आमी जेन्ना येता, आमी फकत देवाचें उतर आयकोंक येना, आमी आमची गोवायकी दिवपाक येता. कित्याक जें आमी शिकता, समजा ह्या बुधवार दिसा आमी कितें शिकलें तें आमी आयकोता, ताजेर नियाळ कोत्ता, तें उतर आमी पाळटा. आनी आतां जेन्ना आमी तें उतर पाळटा, आमकां आतां एक जैतिवंत जिवीत जिवंक मेळटा. सारकें? होय आनी ब्रदर. जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, कोत्ता, आमकां गोवायकी आसतलीच. जो कोण देवाचें उतर पाळटा, जो कोण देवाचें उतर कोत्ता, ताकाच गोवायकी आसतली. फकत जो कोण आयकोता ताका गोवायकी आसची ना. आतां तुमी म्हणटल्यात, तूं आतां आमकां बुधवाराच्या बुधवारा तूं शिकयताय, तूं कित्याक गोवायकी दिनाय? हांव तुमकां आतां गोवायकी ह्या सुमाराची गोवायकी दीत जाल्यार तुमकां चान्स मेळचो ना उलोवपाक, म्हाका शिकोवन दिवपाक चान्स मेळचो ना. कितें व्हडलें? आतां फकत अर्दें वर जालें, म्हजी चली हांगा युकेंतल्यान येयल्या. ओके, तिची सकाळीं एक इंटरव्यू आहलो. म्हणजे ती आतां आपलें मास्टर्स कोत्ता युके, आनी तिका सुमार 1 म्हयनो जालो अपॉयंटमेंट दिल्लें आयज इंटरव्यू दिवपाक. म्हणून सुमार 1 वा 2 हांगा इंडियन टायम ती हांगा आहा म्हणून नातालांक तिका इंटरव्यू आहलो. आनी ती देवाचें उतर आयकोता. ती म्हाका दिसता म्हजेवन आयकोता. कित्याक आतां हांव जेन्ना क्लास जाली, ती म्हाका सांगता, तूं हें उतर आयक, म्हाका हें शिकलें हांवें. म्हणलें बरें आहा, व्हेरी गूड. म्हणटच अर्दें वर जावचे पयलीं ती नाच जाली, आपल्या रुमान गेली, देवाचें उतर आयकत गेली. ती दुसऱ्या भाशांनी उलोवंक लागली, प्रेयिंग इन टंग्स. आनी हांव म्हणटा खंय गेल्या ती? मागीर म्हजी बाय मेलिनी म्हणूंक लागली, तिका इंटरव्यू आहा 2 वरांचेर. हांवें म्हणलें ओके आसूं. मागणी करपाक गेली. आमकां कांय एग्रीमेंट प्रे करपाक सांगूंक ना, कांयच आमकां आमी मागणी करूंक जाय अशें कांय सांगना. कित्याक संबंद आहा न्ही, जेजू बरोबर संबंद आहा. देवाचें उतर आयकोता, देवाचें उतर शिकता. म्हणटच 2 इंटरव्यू जालो, आनी इंटरव्यू आहलो 40 मिनटाचो. इंटरव्यू जाल्या उपरांत इंटरव्यूच्या लोकांनी सांगलें, सगळें ऑनलायन चलता कित्याक इंटरव्यू लोक युके आहा, ती हांगा गोंया आहा. त्या लोकांनी सांगलें, आमकां तुका डिसिजन करूंक जाय जाल्यार तुका आमी सुमार शुक्रारा दीस सांगता. ना तूं शुक्रारा दीस ना सोमारा दीस. आयज आमच्यान आतां आमकां इंटरव्यू आहा सगळे दिवपाक, ताजे उपरांत तुका शुक्रारा दीस नाय तर सोमारा दीस सांगता. 4 म्हजी क्लास आहली, इंग्लीश क्लास. 5:30 काबार जाता. क्लास जाता ती म्हणून ती दारा कडेच आहली. ती येता म्हाका वेंग म्हणटा म्हणटा तिणें म्हाका मेसेज धाडले, ईमेल धाडल्या, तो जॉब म्हाका ऑलरेडी मेळ्ळा म्हणून. तो जॉब म्हाका ऑलरेडी मेळ्ळा म्हणून. इतली खुशालकाय ना. तिका सांगपाचें आहलें शुक्रारा दीस ना तर सोमारा दीस. आयज बुधवारा दीस, आयजूच इंटरव्यू दिला 2 आनी 3 वरांनी अपॉयंटमेंट लेटर धाडला की तिका जॉब मेळला म्हणून. येसू ख्रिस्त. हांव विचारता तुमकां म्हज्या भाव भयणीनो, येस. हांव विचारता तुमकां, आतां हांव गोवायकी कित्याक दिता? हांवें मागणें केलें? हांवें कांय कितें एग्रीमेंट प्रे केलो? हांवें ताजे बसून कितें मागणें केलें? फकत म्हाका सांगलें की इंटरव्यू आहा म्हणून. हांवें कांय प्रेयर करूंक ना ताका. हांवें कसलेंच देवाक कांय मागूंक ना. ताजो संबंद जेजूशी आहा म्हणून ती रुमान गेली. ताणें मागणें केलें, ताणें देवाक आर्गां दिली. ताका म्हणलें, देवाक म्हणलें की हांव तुजें उतर म्हजे भितर आहा आनी हांव जाणो की हें जें तुवें थारायलाय तुवें म्हाका दिलाय, आनी म्हाका हें आयज मेळो ना जाल्यार
आनी म्हाका मेळोय ना जाल्यार हांव जाणो तुजें जें प्लॅन आहा तुवें कितें म्हाज्या जिवितान येवजिलाय हाचे वून बरें आसतलें. पूण म्हाका खोशी आहा हांगा मेळपाक, पूण म्हाका मेळ्ळो ना जाल्यार हांव कसलीच म्हाका सांगता इंटरव्यू जाल्या उपरांत म्हाका मेळना जाल्यार बरो गेलो म्हणूंक लागले, पूण मातशें एक दोन क्वेश्चन हांवें आन्सर करूंक ना. पूण म्हाका दिनाय जाल्यार हांव जाणो की म्हज्यान दुसऱ्यान एप्लाय करूंक जाता. देवान म्हाका कितें तरी बरें येवजिलां तें हांव जाणो. आनी 2-3 वरांनी लेटर येता आनी अपॉयंटमेंट मेळटा. आतां भाव भयणीनो, हांव विचारतां, आतां हांवें फकत तुका ह्या 2 वरांची खबर सांगल्या. तुका आतां आख्या सुमाराची खबर सांग जाल्यार सगळे सुपरनॅचरल आमच्या जिवितान चलता. आमी कोणाच्या काजाराक गेल्ले, कोणाचें फंक्शन आहलें, ह्या 3 दिसा आयजो एक दीस, 3 दीस आयतार, सोमार आनी मंगळार म्हणजे काल 3 दीस आमकां कितें फंक्शन आहलीं आनी वेचेंच पडटालें कित्याक ही सगळी फामिलीची सगळीं भायल्यान आयिल्ल्या. आनी आमी म्हणटा वचपाक जाय वा नाका. एक काजार आहलें आयतारा दीस, मागीर सोमारा दीस आनी कितें दुसरें, आनी मंगळार दिसकार दुसरें, आनी सगळीं जालीं मडगांवां, ऑल 3 इन मारगांव. आनी आमी चिंता थंयसर लोक येतलो, सोरोप येतलो, कितें कितें मागीर थंयसर कितें उलोवंक जाता. आमकां सोरो नाका, आमकां उलोवंक नाका हे सगल्यो खबरो. आनी हांव म्हणटा म्हज्या मिसिसाक आमी खंयसर वसया आनी बसया ज्या जाग्यार लोक कोण पियेना आनी आमकां आमच्यान तांकां देवाचें उतर दाखोवंक जाता. आनी भाव भयणीनो, अशेंच घडलें. आमी अशा मेजार बसल्या जो लोक फकत कोल्ड ड्रिंक पियेता आनी आमची भासाभास जाली कित्याक एक पाटी कोणें सोरो घेतलो आनी तांचे कडेन देवाचें उतर सांगूंक जाता. तांचो जो ओतमो आहा तो दुसरो आहा, कोपाचो ओतमो आहा, तांकां देवाचें उतर सांगूंक जाता. हांव विचारता तुमकां, एक ना कोप ब्रदर मारलें ना. आनी मागीर डिस्कूसांव कमेस जालें. अरे तूं आनी कॅथलीक रे आनी तूं हें जालें म्हणटच जो कोण सोरो पियेता तांचे कडेन देवाचें उतर तांकां सांगपाक वा देवाचें उतर उलोवपाक ही फकाणां. हें आमी देवाच्या उतराक वालोर दिना. कित्याक खूब पाटी इंग्लिशीन म्हणटा, डू नॉट थ्रो युअर पर्ल्स टू द पिग्स अँड डू नॉट थ्रो वॉट इज होली टू डॉग्स. हें म्हणटा जें पवीत आहा सुण्यांक उडयनाकात आनी तुजी मोतयां दुकराच्या पांयांक दुकरां कडेन उडय नाकात, कित्याक दुकोर तुज्या मोतयां वयर चलोन वेतलो. ताका वालोर आहा? ना दुकरांक वालोर आहा उतराचो? ना ना. ब्रदर. आमकां पवित्र आत्मो आहा आनी पवित्र आत्मो जाणो कोणाक आमी तें उतर सांगूंक जाय, कोणाक तें उतर शिकोवंक जाय. कित्याक जो कोण खरेपणी देवाचो मोग करता तांकांच तें उतर शिकोवपाक गरजेचें. जेन्ना आमी देवाक एक क्रिसमस फादर करता, जेन्ना म्हाका गरजूच आहा तेन्ना हांव ताचे पासत बेठा आनी तो म्हाका दिना जाल्यार हांव म्हणटा तुवें म्हजें मारणें आयकोंक नाय ना, हांव येना बायबल स्टडी घेवपाक आनी ताका आनी कित्याक आयकोंक म्हाका जाय, म्हाका नाका आनी कशें आयकोपाक. आमी कित्याक येता? आमचे भितर इतली इतली घमंडीपण आहा, इतली प्रायड आहा. कित्याक आमी शिकोंक येना, आमी फकत येता आमचें व्हडपण सांगपाक. आमी येता फकत दाखोवपाक की आमी देव आमकां दीत जाल्यार आमच्यान गोवेकी दिवंक जाता. पूण जेन्ना तो दिनाय जाल्यार आमी जेन्ना आमचो संबंद ताजेशी गोठ आहा, दिनाय जाल्यार मेळोंकूय ना जाल्यार आमचो संबंद आमच्या जेजूशी केन्नाच आमी ना तुमचो ना. करपाक केन्नाच करपाचें न्हय आमी. प्रेज गॉड. सारकें. थँक यू जीसस. येस आनी म्हाका दिलें ओ म्हाका दिवंक ना, म्हाका मेळ्ळें ओ मेळोंक ना. म्हजो संबंद म्हज्या जेजूशी एक एकल्या तोडीर रावपाक गरजेचो. आनी देखून म्हजी चोत्राय वयर वयर वस्तूंचेर ताच्या उतराचेर हांवें धरपाक एकदम गरजेचें. म्हणटच आमच्यान ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर धरूंक जाता? वय आमच्यान धरूंक जाता. म्हज्यान आतां ह्या बुधवारा दिसा म्हज्यान तुमकां उतर शिकोवंक जाता आनी ताचे उपरांत हांवें शिकयलें जालें, म्हजें शिकवण जाली. आतां काबार केलें हांवें 8:00 8:30 काबार केलें. हांव वचून टीव्ही पळयतां आनी वयर पांय दवरतां आनी सगळें जें संवसाराच्यो वस्तू आहात त्यो पळयतां. हांवें 1 वर पयलीं हांव उतर शिकयलां, 1 वर पयलीं हांव उतर उलयलां आनी तेज्या उपरांत हांव ह्यो संवसाराच्यो वस्तू पळयतां. म्हाका फायदो जाता? ना. ना ना ब्रदर. जें हांवें पोरगोट केलां, जें हांवें शिकलां, पूण हांवें म्हजी चोत्रां ह्या संवसाराच्यो वस्तू तेज्या उपरांत दवरल्या जाल्यार
हांव तुमकां सांगता म्हज्या भाव भयणीनो, सोयतानाक जाय फकत 1 मिनीट म्हजो, 1 मिनीट जाय सोयतानाक म्हजो ह्या संवसाराच्यो वस्तू दाखोवपाक. तो म्हजे 2 वरां घेतलो. 10 सेकंड दीत जाल्यार तो म्हजे 1 वर वतलो. आनी देखून आमी पळयता, कोणा बरोबर संबंद दवरता, कसल्यो खबरो करता, कसलें चिंता, कसल्यो कोन्यो करता, हे आमी चीन दिवन करपाक एकदम गरजेचें. कित्याक बाबा जाणय, इंग्लिशीन इट सेज इन द बुक ऑफ इंग्लिशीन सांगता, बॅड कंपनी स्पॉइल्स गुड मॉरल्स, बॅड कम्युनिकेशन स्पॉइल गुड मॉरल. म्हणजे आमी कोणा बरोबर संबंद दवरता, कसल्यो आमी खबरो करता, कसलेपणे आमी हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो, पळय आमकां संय आहा. ही संय जाली आमची की आमी चीन दिवन नासतना आमी लोकांच्यो खबरो करता. कोण येतलो, अरे जाणय रे, तो आमचो शेजारी जाणय, तो अशें जालें, आनी ताची दूब त्या चेड्या बरोबर, अरे कितें जालें, आनी आमकां आनीक प्रश्न विचारता, कित्याक आमकां ह्यो खबरो जाय. आमी कोणाक म्हणटले म्हाका तांची खबर नाका, आमी तांचे बसत मागणें करया. मागणें, तुका आनीक खबर सांगपाची आहा, आनी दुसऱ्या शेजारी नाका, म्हाका तुजी खबर नाका, आमी म्हणटा केन्ना? हांव विचारता बाबा, आमी केन्ना म्हणटा? कोण आमकां खबरो घेवन येता आनी मागीर आमी म्हणटा, मागीर आमकां खबरो मेळटच मागीर आमी ती खबर आमचेच भितर मोत्ता काय, आमी आतां दुसऱ्यांक सांगता, बाबा आमकां आतांच खबर मेवल्या, पूण दुसऱ्यांक सांगिनाका. आनी आमी सगल्यांक सांगता, दुसऱ्यांक सांगिना. तो म्हणटा दुसऱ्यांक सांगिनाका, पूण एका वरान आख्ख्या गांवांक सगळीं जाणा कितें घडलां तें. Praise God. आनी आमची चोत्राय आमी जेजूचेर, ताच्या उतराचेर, वस्तूंचेर दवरच्या सोतेक आमी दोत्ता थोडो वेळ, 1 वर 2 वर, जेन्ना आमी बायबल क्लास शिकोंक येता बुधवाराची. पूण तेज्या उपरांत आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंचेर दवरता. आनी जाणय भाव भयणीनो, कितलें आमी मागणें केलें, कितलें आमी उतर आयकलें, कितलें आमी मागणें केलें, कितलें आमी देवस्पण केलें, कितलीं मिसां आमी आयकलीं, कितलें आमी कुमसार केलें. आनी आतां कुमसार जावपाचें आहा. आतां नाताळांची परब येता, नातालां बरीं जावंक जाय, बरें कुमसार जावंक जाय, बरें रितीर जावंक जाय. ही आमकां संय जाल्या नातालांच्या दिसांनी, कोरेजमाच्या वेळांनी. पूण भाव भयणीनो, आमची चोत्राय जेन्ना नातालांची परब जावं, जानेर जावं, फेब्रेर जावं, मार्च जावं, सोमार जावं, मंगळार जावं, 12 जावं, 9 जावं, जेन्ना आमी थाराव घेता की आमची चोत्राय आमी जेजूचेर, ताच्या उतराचेर, ह्या वर वस्तूंचेर दरीत जाल्या, आमी भाव भयणीनो आमचे तोंडांतल्यान कितें आमी उलयता, कशे भाशे आमी चिंता, कसल्यो कोन्यो करता, ताजेर आमी चोत्राय दवरतल्या. आनी आमी पातकाच्या वाटेनी आमी केन्नाच वेचिना. सारकें वय की ना? Praise वय God. ब्रदर. आमचो संबंद आमच्या देवाशी, ज्या भाशेन आमी सकाळींचो नाश्तो करता, मागीर दनपारचें जेवण करता, रातचें आमी जेवण खाता, तशे भाशेन आमचो संबंद न्ही. आमचो संबंद देवाशी एकल्या तोडे, एवरी सेकंड आवर रिलेशनशीप इज विथ द लॉर्ड. आनी आमची चोत्राय जेजूचेर, ताच्या उतराचेर दवरपाक एकदम गरजेचें. बाय फातिमा, तुवें म्हाका सांगलें आमी चोत्राय वयर दवरूंक जाय जेजूचेर. जाणय स्क्रिप्चर खंयचो हांवें सांगलेलो तो, वीच स्क्रिप्चर हाय गे? Colossians 3:2. फॅन्टॅस्टीक. घालुया आमी तो. Colossians chapter 3 verse 2. व्हेरी गुड. प्रेज गॉड. पळय, एक तरी कोण म्हाका जबाब दीत जाल्यार इतली खुशालकाय भोगता की हांवें इतलें उतर शिकयलें, पूण कोणें तरी तें उतर आयकलें, कितें नोट्स दवरले, आमी कशे भाशेन तयार जाले. कित्याक पवित्र आत्मा आमकां आजून कितें शिकोवंक सोदता आयज. वाचुया. तुमचें ध्यान मन सर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय. आमेन. तुमचें ध्यान मन सर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय. म्हणटच पावलू कोलस्कारांक सांगता, तुमची चोत्राय, तुमचें ध्यान मन
सर्गीच्या वस्तूचेर दोरा. आता ऐकात म्हज्या भाव भयणीनो, सर्गीच्या वस्तूंचेर आमी धरूंक जाय जाल्यार, सर्गीच्या वस्तूंचेर आमी धरूंक जाय जाल्यार, सर्गीच्यो वस्तू आनी संवसाराच्यो वस्तू बरोबर केन्नाच मेळटोना. आयकतात तुमी हांव कितें सांगूंक सोदतां? संवसाराच्यो वस्तू आनी सर्गीच्यो वस्तू बरोबर एका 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 कुडीन वा एका बशेर वा एका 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 जिवितान रावंक जायना. आतां समजा हांवें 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 कितें एक पेट्रोल घेतलें आनी बालदी उदकाची भरली, वद्दी बालदी उदकाची, आनी पेट्रोल घेतलें आनी त्या उदकान उडयलें. तें पेट्रोल खंय वयतलें? मिस्तुराद जातलें? ना. खंय वयर उरतलें उरतलें. पेट्रोल? पेट्रोल खंय उरतलें? वयर. वयर आसतलें. वयर आसतलें, कित्याक उदक आनी पेट्रोल केन्नाच एकठांय जायना. पूण समजा तुवें थोडी शरबत घेतली आनी तातूंत उदक घालें, शरबत वयर उरतली? ना, ना. मिक्स जातली. मिक्स जातली आनी तें उदक आतां गोड जातलें. शरबतीचो टेस्ट मेळटलो. रासबरी, ऑरेंज ज्यूस, पॉमोग्रेनेट ज्यूस, हे सगळें मिस्तुराद जातलें. सारकें न्हय? हय. तेच भाशेन संवसाराच्यो वस्तू आनी सर्गीच्यो वस्तू बरोबर केन्नाच जायना, केन्नाच बरोबर येना. म्हणटच आतां जेन्ना आमी आमची चोत्राय सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरता, तेन्ना ह्यो संवसारच्यो वस्तू आमच्या जिवितान केन्नाच एकठांय जावच्यो ना. हालेलुया, थँक यू हालेलुया. जीसस. हालेलुया. हालेलुया. आणि जो कोण आपली चोत्राय ह्यो संवसाराच्यो वस्तूचेर दवरता, ताका ह्यो स्वर्गार आसता त्यो वस्तू केन्नाच सजमोनी मेळची ना. कित्याक स्वर्गाराच्यो वस्तू आनी संवसाराच्यो वस्तू एकठांय जायना. पेट्रोल आनी उदक एकठांय जायना. पूण ज्या दिसा हांव देवाचें उतर घेतां, देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मो म्हाका आतां सांगता, बाबा हें कर तें कर. पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतर जावन आसा एक. आमेन. आमेन. जेजून कितें म्हणलें जुवाचो 6:20 वड 60 आनी 63, जॉन 6:63, जेजून म्हणलें म्हजें उतर जावन आसा आत्मो. आत्मो. म्हजें उतर जावन आसा आत्मो. म्हणजे आत्मो जावन आसा उतर, उतर जावन आसा आत्मो. उतर आनी आत्मो एक जातात. वाचुया. आत्मो की जीव दिता, मास मांस कित्याकूच कित्याक उपकारो ना. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. म्हणटच बुधवाराच्या बुधवारा जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकता, आमी कितें आयकता? हांव तुमकां काणी सांगतां. ना ब्रदर. हांव तुमकां कितें बिश्टें प्रवासान करता, वो हांव तुमकां देवाचें उतर सांगतां. देवाचें उतर. म्हणटच जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, कित्याक हांव देवाचें उतर उलयतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान, तें उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. आयकता तुमच्या हालेलुया. भाव भयणीनो? हय ब्रदर. जें उतर हांव देवाचें उतर आयकतां, तें जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. म्हणटच देवाचें उतर जें आयकता जाल्यार पळय, म्हज्यान आयकोंक जाता एका कानान, हय. म्हज्यान म्हणूंक जाता तो कितें सांगतालो, तो कितें सांगतालो, वय वय आमचो उजो कितें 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 आयकलां आमी. जर हांव शिंवतां, ते वाटेन नेवऱ्यो भाजता, ते वाटेन म्हजें रांदपाचें चलता, मदल्यान कोण येता, भुरगीं येतात, कोण गोरकार येता, कोण फोनाचेर उलयता, आनी आमी हें उलयता. तें चलता आमचें चलता. देवाचें उतर चलता. कसलो फायदो मेळटलो तुमकां? ना ब्रदर. केन्नाच फायदो मेळचो ना. कित्याक आमी 4 वस्तू करता. आमी खूब जाणां कामाक वेता, आमी थकोन येता, थोडे जाणां म्हणटात बरें बाबा आतां नातालांचे दीस येतात, आतां कितलें आमी आयज आयकोत दीस आयकोंक ना, चल आमी ट्यून करया, आयकोया देवाचें उतर. आयकात भाव भयणीनो, आमी ह्या क्लासीक येता जाल्यार आमी येवंक जाय एक बायबल घेवन, आमी येवंक जाय एक नोटबूक घेवन,
आमी येवंक जाय एक पेन घेवन आमी बसून रावंक जाय. कोण आमच्या जिवीत आमच्या फॅमिलीन कोण आयकोंक कोणाक मोग हा जाल्यार तांचे बरोबर बसया आनी ताका सांगया तुवें पेपर घे. पूण जेन्ना आमी आमचें काम करता आनी एके वाटेन आमी लायता, खूब फाटी आमकां सांगतात न्ही प्रिचर, अरे बाबा रांदतना ड्रायव्हिंग करतना आयकात. पूण जेन्ना ड्रायव्हिंग करताय आनी आयकताय तेन्ना तुज्यान देवाचें उतर तुज्यान आयकोंक जाता. तुजी चोत्राय आसूंक जाय रस्त्यार, तुजी चोत्राय आसूंक जाय कोण भितर मोदल्यान येता, कोण तुका कटींग करता, फाटल्यान तुका हॉर्न करता, तुजें मन कितल्या वस्तूंचेर आहा आनी तें सगळें करून तुजें मन तूं उतराचेरूय दवरताय. तुका आतां संय जाल्या की पूण आतां समजा हांव ट्रेनीन वेतां आनी तिचो ट्रेनीन म्हाका 2 वरांची वाट जावन आसा, म्हज्यान इयरफोन घालूंक जाता, दोळे बंद दवरूंक जाता आनी आयकोंक जाता, बरें आहा. पूण जेन्ना ड्रायव्हिंग करता, हांव बाजार करता, लोक म्हाका म्हणटा हालो को आरे बाबा कितें खबर, भुरग्यांची येयल्या चीट, चीट आतां कोण म्हणना चीट, मेसेज येयल्या, वॉट्सॅप येयल्या, फेसबूक येयला, आतां ही खबर जाल्या आमी ती आतां खबर सांगता. एके वाटेन उतर चलता, म्हाका कसलो फायदो मेळटलो ना. कित्याक जेन्ना संवसाराच्या वस्तूचेर हांव म्हजी चोत्राय दवरता, वय म्हाका चोत्राय दवरूंक जाय. हांव म्हणिना की म्हाका स्वर्गाच्या वस्तूचेर हांवें चोत्राय दवरली आनी आतां जेवण स्वर्गांतल्यान येतलें, माना येतलें म्हाका येवपाक, जावचें ना. म्हाका बाजारान वेचें पडटा, म्हाका थंयसर सब्जी हाडची पडटा, कितें चिकन मांस कितें नुस्तें हाडचें पडटा. तेन्ना मातशी एक काम करा, तेन्ना देवाचें उतर आयकनाकात. जेन्ना देवाचें उतर आयकोंक जाय बसात, सगळे बरें तोंड दुयात, एक बायबल घेयात, एक नोटबूक घेयात, आयकात. जेन्ना तें चलता तेन्ना नोट बरयात, ताजेर नियाळ करात, तें उतर काळजान दवरात आनी तें उतर करपाक थाराव घेयात. तेन्नाच कितें उतर जें म्हाका देव सांगता ह्या उतरांनी की हांवें म्हजी चोत्राय वस्तू स्वर्गार वस्तूचेर दवरूंक जाय, तेन्नाच तें म्हज्या जिवितांत घडोवन येतलें. ना तर भाव भयणीनो, हांव येयलो बुधवाराच्या बुधवार थोडीं जाणां तुमी, हांव जाणो तुमी खूब बायबल क्लासीक वेता, थोडीं जाणां तुमी शिकयतात, पूण कितेंय शिकयलें, कितें उतर हांवें आयकलें, पूण हांवें खरेपणी तें उतर म्हज्या काळजान लिपून दवरूंक ना सजमणी घेवन, म्हाका कसलोच फायदो जावचो ना. कित्याक हांव आतां ह्या संवसाराच्यो वस्तूचेर आनी स्वर्गार आसताच्यो वस्तूचेर दोनूय करूंक सोदता आनी दोनूय वस्तू बरोबर केन्नाच येवच्यो ना. जेन्ना संवसाराच्यो वस्तू करूंक जाय, म्हजी जबाबदारी आहा संवसाराची, करया म्हज्या संवसाराच्यो वस्तू, बाजार करया, रांदुया, घर साफ करुया, कपडे क्लीन करुया, भुरग्यांक फोन करूंक जाय करया. हें सगळें केल्या उपरांत आमचे कुडीन वचोन बायबल घेवन एक आमच्या कानान घालून एक नोटबूक घेवन आमी तिचो शिकवण करपाक, आनी जेन्ना आमी अशें डिसिप्लीन करून आमी अशें भशेन शिकता, आमची चोत्राय जेजूचेर दवरता, हें जें आमी शिकल्या आतां आमच्या संवसाराच्या वस्तूचेर आतां आमच्यान तें एप्लाय करूंक जाता. कशे भाशेन आमी उलोवंक जाय, कशें आमचें चिंतूंक जाय, कश्यो आमच्यो कोन्यो करूंक जाय. आनी आतां तें सगळें हांवें केलां म्हणून पवित्र आत्मा आतां म्हाका ती वाट दाखयता. तो म्हाका सांगता कशे भाशेन वचोंक जाय, हांगा वचनाका, थंय वच आनी हें जातलें तुजें काम, तें तुजो जातलें काम. हांव तुमकां सांगता काल कितें घडलें जाणय. काल आमकां एक 25 वर्साचें एक सेलेब्रेशन आहलें म्हज्या मिसीस बायलेची मेलनीची फर्स्ट काजन मडगांव. आनी आमी चिंतलें की हे 3 दीस मडगांव म्हणून आमी हांगा बस्तोड्यार रावची ना, आमी आमच्या सासूमाये बरोबर दोना पावला रावतले. पूण काल कितें घडलें जाणय म्हज्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगता. क्लास जाली आमची सुमार 6 नाता म्हणसर फ्रेश जाता म्हणसर आमकां आपयल्यान थंयसर 7:30. आनी आमकां मागीर कळ्ळें की एक व्हडलो सिंगर ब्रायन एडम्स म्हणून, हांव नकळो तुमी आयकलां ब्रायन एडम्स, आयकलां कोणें ब्रायन एडम्स? हय ब्रदर. बरें. तो बांबोली, थंयसर बांबोली ताजो शो चलता आनी आमचो गोंयचो लोक जाणय तो. ब्रायन एडम्स कोण भायलो येयलो जाल्यार हांव सगळें सोडून, मीस सोडून, सगळें सोडून ब्रायन एडम्स आयकोंक वयतलीं. सारकें न्ही? आतां हांव चिंततां
जेन्ना म्हाका कळलें तें, त्या रस्त्यार आमकां मडगांव वचोंक जाय जाल्यार बांबोली कडसून मेन रोडा कडसून आमी कशे भाशेन पावतले, कितलो लोक हा, कितलो लोक आनी शेकी भाव भयणीनो, हांवें म्हणलें पवित्र आत्म्या, आमकां 7:30 थंयसर पावंक जाय, 8 तऱ्यान पावंक जाय, 7:30 आपयले 8 तरी पावंक जाय. इतलो लोक आसत जाल्यार, इतलो चिकाल लोक आसत जाल्यार कशे भाशेन आमी येतले हांव. जर बांबोली थान आय मीन दोनापावला थान आमी चिंतले युनिवर्सिटी रोड घेवपाक, कित्याक म्हणलें आमी बायपास कोत्तले हांव. आमी थंयसर पावना फुडें कितें घडलें जाल्यार एक झाड पडलेलें आनी सगळी ट्रॅफिक ब्लॉक जाल्ली. आनी आतां ते आमी रिवर्स केली आनी फकत मागणेलें पवित्र आत्म्या, तूं आमकां वाट दाखय. आनी जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, फकत इतलेंच मागणें, पवित्र आत्म्या तूं आमकां वाट दाखय की आमकां आतां आमी जाणो सगळे वाटेक इतलो लोक, तो ब्रायन एडम्साचो रोगाक गाडयो आसतल्यो, ट्रॅफिक आसतली. आमी शिकी सांताक्रुजतान एका दोंगरा कडसून गुगलाक घेवन येयली आनी आमी अशा रस्त्यार पावली बांबोलीच्या जीएमसी कडेन, भितरल्या रस्त्यान. आनी तो रस्तो सामको ओपन जालो, सामको हायवे कडेन येयलो आनी सायडीकूच रोग. इतली लायन गर्दी लागलेली की थंयसर लोकांक फुडें वचोंक जायना, फाटीं येवंक जायना. एक फाटी गेलो त्या रस्त्यान तूं ब्लॉक जालोय, तुका चान्स ना सुमार आनी 1-1.5 वर तुका येवपाक बारा. पूण भाव भयणीनो, आमी पावल्यान त्या रस्त्यार एका दोंगरा कडसून थंयसर सायडीक पॅरल रोड, मेन रोड हा आनी एक रोड सायडीक हा, जो सगलो लोक त्या ब्रायन एडम शॉक वेता. आमी रायट घेतली, मेन रोडाक पावल्या आनी आमी 7:45 आमी थंयसर पावल्या. जेजूक जेजू कारगा, प्रेज गॉड. जेजूक आर्गां. जेन्ना आमची चोत्राय आमी सोर्गींच्या वस्तूचेर दवरता, जाणे भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येता. पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येता. तो म्हणटा, आनी पळय, तुमची फामील आसत जाल्यार, कोणाचें काजार आसत जाल्यार फामिलींतल्यान आमच्यान अरे आमी उतर शिकयता, आमी आतां आख्खो दीस आमी उतर शिकयता जाल्यार आमकां आतां आनी दिसत नाका येवपाक, आनी ब्रायन एडम शो चलता आनी ह्यो खबरो संवसाराच्यो वस्तू सांगतले. आमी थकल्या आनी थंयसर ट्रॅफिक बंद जातली आनी थंयसर आतां गर्दी जातली. देखून आमकां नाका, तुका नाका वचपाक, तुमकां दिसता आमकां जाय थंयसर वचपाक, थंयसर सोरोप येता लोक. थंयसर सगळे आपले खाणपण चलता, डान्स करता आनी कसल्यो खबरो करता. थंयसर आमच्यान कसलो देवाचें उतर दिवंक जाय. पूण तरी सुद्दां पवित्र आत्मो म्हणटा, हांवें वाट तुमकां क्लियर केल्या आनी जेन्ना तुमी थंयसर पावतल्यात, हांव तुमकां लोकांक मेळोवन घेतलो, ज्या लोक तुजें उतर आयकतलो. आनी अशेंच घडलें की आमच्या मेजाचेर आमकां थोडो लोक मेवलो, तांकां देवाचें उतर शिकोवंक दिलें, तांचो नंबर घेतलो. आनी अशेंच घडटा भाव भयणीनो, जेन्ना आमी थंयसर वेता, आमी चिंतूंक जाय थंयसर आमी कितें दितले. कोणाक कितें बरी खबर दितले, कोणाक आमी सांगतले जेजूची बरी खबर. आनी जेन्ना आमी दिवपाक वेता, दिवपाक आतां पळय, आमकां पयलें आमंत्रण दिलां थंयसर कित्याक, पार्टी करपाक, खावपाक पिवपाक, डान्स करपाक, बँड आसला थंयसर. पूण आमी चिंता कितें, आमच्यान थंयसर कितें दिवंक जाता, कोणाक देवाचें उतर दिवंक जाता. एकलो कोण हाल्लो जो म्हज्या टेबलाचेर बसलो, ताका सुमार 8 म्हयने पयलीं कॅन्सर जाल्लो. आनी तो फामिलींतलो मनीस, आनी तो जाणो की हांव मागणी कोत्ता म्हणून. आनी ताचेर आनी जेन्ना 8 म्हयने पयलीं वा 10 म्हयने पयलीं म्हाका दिसता जानेरान सुमार, वय वरस भर येयलें, तो जाणो की हांव मागणी कोत्ता. म्हाका त्या एक कुडीन सायडीक व्हेलो, तुजी मिसीजान म्हणून आमचे पासत मागणें कर, एक कॅन्सर जायत म्हणून, आनी आमकां नाका हो कॅन्सर, आनी जाणो तूं मागणें कोत्ता म्हणून. हांवें म्हणलें मागणें कोत्ता, पूण तुका पयलीं उतराची सोजमणी दिता. उतराची सोजमणी दिली, सुमार 15-20 मिनटां पार्टीक, 10 म्हयन्या पयलीं. आनी तेजे उपरांत सांगून जाल्या उपरांत की जेजून आमकां पेखोवन दिला, तेजे उपरांत मागणें केलें. काल तो म्हाका मेवलो तेजे मिसेसा बरोबर, ताका कॅन्सर ना, प्रेज गॉड. कॅन्सर गेलो ताजो. जेजू कारगा. आनी तो आतां कालगटा गेल्लो 2 दीस पयलीं मदर टेरेसाच्या घरांत, ताचें जिवीत बदलना. तो आतां गेल्लो कालकाटा, मागीर तो US गेल्लो, तो म्हणलो आमी रितीराक गेलो, आमची धूव हा म्हणून. मागीर UK गेल्ले आमी लुड्साक गेल्लीं. म्हणजे आतां ताचें ज्या जाग्यार तीं वेतात पळोवपाक, तीं पळयतात कशे भाशेन रितीराक वेतलीं, देवाचें उतर आयकतलीं, मागणें कोत्तलीं.
दुसऱ्या पासत मागणे करतली. आता तांची सोजमणी वाडल्या. ती आता ताची चोत्राय स्वर्गाच्या वस्तूंचेर दवरतात, कित्याक ताणें पळयलां कशे भाशेन देवान ताका ताच्या उतरा वरवीं पिकोवणी दिल्या. जेजू कारगांव, प्रेज कारगां, जेजू कारगांव. प्रेज कारगां. Praise God. Thank you, Jesus. म्हणटच भाव भयणीनो, हो थाराव, हे डिसिजन की आमी स्वर्गार आसता त्या वस्तूंचेर धरूंक जाय त्यो, तें इग्रोज मात तुका सांगचो ना, देव पासून सांगचो ना, सोयतान पासून सांगचो ना की संवसाराच्या वस्तूचेर दवर. हो थाराव तुवें आनी हांवें घेवंक जाय. दॅट डिसिजन शूड बी मायन. Praise God. देवान म्हाका म्हजी खोशी दिल्या करपाक. ही जावन आसा म्हजी खोशी. आनी जेन्ना म्हजे खोशेन म्हजी चोत्राय जेजूचेर ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर हांव दवरतां, तेन्ना खरेपणी म्हजो संबंद म्हज्या जेजूशी घोट जायत वेता. सगळें देवाचें ताणें बरें म्हजे पासत घडून दवरलां जेजू वरवीं, तें म्हज्या जिवितांत म्हाका फावो जाता. आनी आतां म्हजो संबंद जेजूशी घोट जायत वेता. आनी आतां म्हज्यान जें हांवें म्हज्या जिवितांत बरें जियेलां, हांवें म्हजो त्या देवाचो सगळो बऱ्यो वस्तू जेजून केल्या त्यो हांवें त्यो म्हाका फावो जाल्या म्हणून आतां म्हज्यान दुसऱ्यांक सांगूंक जाता, तांकां बरी खबर दिवंक जाता. आनी हें कशें घडटलें? ओन्ली जेन्ना हांव म्हजी चोत्राय स्वर्गार आसता त्या वस्तूचेर दवरतां, ताच्या उतराचेर दवरतां, जेजूचेर दवरतां. वयर आमी ह्या संवसारान आहा, आमच्यान म्हणूंक जायना बरें हांव वयर म्हजी चोत्राय स्वर्गार वस्तूचेर हांव कामाक वचोना, हांव बाजारान वचोना, सकाळीं इस्रायली पोरचे भाशेन ते माना पडटलीं आनी माना हांव खातलों. स्वप्नान रावनाका, जें करूंक जाय करात. पूण जेन्ना आमी संवसाराच्यो वस्तू जबाबदारी केल्या, तेन्ना आमची चोत्राय जेजूचेर आनी ताच्या उतराचेर दवरपाक, आनी आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें सगळी चोत्राय ताच्या उतराचेर दवरपाक एकदम गरजेची. जेजू कारगांव, Praise God. प्रेज जेजू कारगां. कारगांव. जेजू कारगांव. बरें, दुसरी वस्त आमच्यान उजो कशे भाशेन दवरूंक जाता. दुसरी वस्त कोण म्हाका सांगूंक शकता? एक वस्त म्हणल्यार आमी चोत्राय आमची दवरूंक जाय स्वर्गार आसता त्या वस्तूंचेर. दुसरी वस्त 5 सांगलेल्यो हांवें. हय ब्रदर. जे भाशेन ब्रदर तूं एक एग्जाम्पल दिलोलें फायर एक्सटिंग्विशराचें, जे भाशेन तो उज पालयता ते भाशेन जी कोण नेगेटीव उलयताय, जी कोण त्या उतरा पोरमोणे चोलनाय, तेंगे आमी तेंगे खबरो आमी आयकपा न्हू, पूण आमी तेंकां देवा उतर दिवपाचें. प्रेज गॉड. जेजू कारगांव. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड बाय फातिमा. पळयात भाव भयणीनो, आमी शिकल्या. म्हाका दिसता तो पयलो पॉयंट आहलो. हय. जेन्ना खंयचो उजो आसता, आतां आमच्या घरांनी आमी उजो आसत जाल्यार आमी जाणा आमच्या घरान खंयसर कुजनान उजो जाल्यार आमी फू करून बंद करता. पूण बिल्डिंगांनी आनी आतां न्यू रेग्युलेशन येयलां. हांव गाल्फान आसतालो, थंयसर सगळ्या बिल्डिंगार फायर एक्सटिंग्विशर आसता. एक म्हणजे 10 स्टोरी आसत जाल्यार एक फोर 2 स्टोरी घालतात. एके वाटेन दुसरे वाटेन, म्हणजे कितें उजो जालो जाल्यार त्याच्यान फायर एक्सटिंग्विशर घेवंक जाता. तांबडो कलर, तांबडो ताजो घेवंक जाता आनी ताचेर फुस करून कार्बन डायऑक्सायड मारूंक जाता आनी ते सगळो उजो बंद करूंक जाता. तेच भाशेन जेन्ना आमी ह्या संवसारान जियेता, ह्या संवसारान आमी आतां आमी संबंद दवरूंक जाय मनशा बरोबर. हांच्यान म्हणूंक जायना ना रे बाबा म्हाका संबंद नाका कोणाशी, हांव एकटोच आहा. कोण येता जाल्यार इगर्जेक वता, घरा येता, बाजारान वता, रांदता आनी बस, म्हाका कोणाचेच पडोंक ना. तो कोण एमकोणाक वेता ताका वचोनी हांव जेजू बरोबर आहा, हांव जेजूचें उतर शिकता आनी सगलो लोक ते कितें करता म्हाका कांय पडोंक ना. हें आमच्यान जिवंक जायना. म्हाका जाय आमच्या फॅमिलीन आमचो घरकार आसत, आमची पोतीन आसत, आमची भुरगीं आसत, आमची सासूमाय आसत, सासूपाय आसत, आमचो घरकार आसत, आमची शेजाऱ्यां आसत. आमकां जाय आमी हो उजवाड जेजूचो दुसऱ्यांक दिवपाक. पूण हो उजवाड दिताना जो लोक आमच्या जिवितान आमकां मेळटा, जो फायर एक्सटिंग्विशर जाता, की आमी आमचो जेजूचो आमचो संबंद जो जेजूचो आमचो जो मोग जेजूचो आहा तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक शकना जाल्यार
जो लोक आमकां नाकारता, जो लोक आमकां त्रास दिता, वा जो लोक आमचेर आड येता, वा जो लोक देवाच्या उतराचेर आड येता, आमी तांकां जबरदस्तीन शिकयना, पूण आमी तांचे पासून मागणी करता, पूण तांच्या वाटेन वचनासतना तांचें जें चिकोल हा, तांचो जो गोल सगळो मेळ हा, तो आमचेर आमी घेना. सारकें? कमान. म्हाका जाय की हांवें एके भाशेन म्हजो जो जेजूचो उजवाड म्हजे भितर हा, तो उजवाड दुसऱ्यांक दिवपाक. म्हाका जाय वो उजो जो हांवें देवाच्या उतराचो उजो म्हजे भितर जो जोळटा, तो दुसऱ्यांक दिवपाक. म्हाका नाका की लोक म्हजो उजो पालोवपाक येवपाक म्हज्या जिवितान. आयकतात तुमी म्हज्या बाब भयणीन हांव कितें सांगूंक सोदता तें? म्हाका Yes. नाका की लोक म्हज्या जिवितान येयलो म्हजो उजो पालोवपाक. अरे बाबा कितें रे बुधवारा दीस वता, आतां नातालांची परब येयल्या, क्रिसमस कॅरल्स वसया, नेवऱ्यो करया, आतां हे करया तें करया, क्रिसमस ट्री कॉम्पिटिशन करया, आमची क्रीप कॉम्पिटिशन करया, स्टार कॉम्पिटिशन करया. हे सगळीं कॉम्पिटिशनां करपाक सगळीं सोडा, ताचो कसलोच फायदो ना. बिश्टे एका मदें आनी ताचे स्टार बरे हाडले, म्हजी क्रीप बरी हाडली, हांकां बिश्टो प्रायज दिलो. कित्याक ह्या त्रासांनी पडपाक बाब भयणीनो? आमचो स्टार जावन आसा जेजू, आमची क्रीप Amen. जावन आसा जेजू. आमेन. जे Praise भितर आमचे God. भितर Praise हा, God. तेच कॉम्पिटिशन करचे सुवातेक आमी आमचो उजो दुसऱ्यांक दिवया. जेजू आमेन. कारगांव. Amen. Amen. Yes, brother. Praise Jesus. ही सगळी कॉम्पिटिशनां इगरोज मात कोत्ता, ही सगळी फकाणां. राग धरी नाकात म्हजे बरोबर, फकाणां. ही सगळी क्रिसमस कॅरल कॉम्पिटिशन आहात, आनी ही सगळी क्रीप कॉम्पिटिशन आहा, आनी स्टार कॉम्पिटिशन आहा, आनी सगळे क्रिसमस ट्री आहा, ही सगळी फकाणां. आमचो जेजू सदांकाल हा आमचे बरोबर, ताजें उतर Amen. आमच्या काळजान हा. आमचो जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवया. हे Praise God. उतर दुसऱ्यांक दिवया. हो उजो जो भितर आमचे भितर हा, हो दुसऱ्यांक आमी उजो घालया जेजूचो. एक दीस कॉम्पिटिशन केलें, एक दीस क्रिसमस ट्री केलो, एक दीस स्टार कॉम्पिटिशन केलें, आनी मागीर तुका प्रायज मेळोंक ना म्हणून त्या दुसऱ्या कोणाक शेजाऱ्याक प्रायज मेळलो म्हणून तांचे भितर दुस्मान काय, तांकां दिलो, तांकां फावर केलो. ही सगळ्यो वस्तू करचे सुवातेक आमी फकत आमचो मोग जो आमी अणभवला जेजूचो पवित्र आत्म्या वरवीं, आमी आमच्या शेजाऱ्यांक, आमच्या दुस्मानांक आमी भोगसणे दिवया, तांकां मोग दिवया, आमचो कुस्वार तांकां आमच्या शेजाऱ्यांक आनी दुस्मानांक पासून दिवया. Praise God. जेजू कारगांव. Jesus God. म्हणटूच आमच्या जिवितान आमचो उजो पालोवपाक येतलो लोक, आनी देखून आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान ज्यो वस्तू आमचो उजो पालोवंक येयल्या, जो लोक आमचो वस्तू पालोवंक येयला, आमी ते आमी रेकग्नायज करया, आमी पारखुया. आमी कोण येयला आमच्या जिवितान तो उजो बंद करपाक. कोण येयला, खंयच्यो त्यो वस्तू? कॉम्पिटिशन, हे स्टार कॉम्पिटिशन, हे क्रीप कॉम्पिटिशन, हे आचे कॉम्पिटिशन, हे क्रिसमस ट्री सेलिब्रेशन, हे सगळें करचे सुवातेक आमी वसोया. जो लोक आजून पासून नको की नातालांक म्हणजे कितें, जो कोण आमचे भिकारी, आमचे जे जाणटे लोक आहात, इशा प्रेमा निकिटनान, मादर टेरेसाच्या घरान, ही ऑर्फनेजीस आहात, थिचर वसया आनी तांकां आमी मोग दिवया. देव आमकां वयर थान पळयता म्हणटा, ही म्हजी खरीं भुरगीं, ही म्हजो उजो दुसऱ्यांक दितात. तुका तो मोगान पळयता, आपले दोळे तुजेर दवरता, तुजो उजो आजून वाडोवन दिता, आनी तुजो उजो आतां सगल्या कडेन व्हांवोन वेता. जेजू Praise God. कारगांव. जेजू कारगांव. हांव जाणो 8 दीस उरल्या, 7-8 दीस उरल्या. आज 18 तारीख, आनी 7 दिसांनी नातालांची परब जातली. मागीर हे नातालां जातकच मागीर नवें वर्स येतलें. मागीर आमी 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 तयारी करतले फुडल्या वर्साच्या नातालांक. कित्याक एक दिसाक आमी इतले तयारी करता, वय नातालां येतलीं, मागीर आमी रितीर करतले. पूण आयज बाब भयणीनो, आमचें मन उक्तें करया, आमचे दोळे उक्ते करया. नातालां एक दीस न्हय, ज्या दिसा तूं आनी हांव वेता आनी कोणाक देवाची उतर सांगता, कोणाचे देवाचे उतर परगट करता, तांकां जेजूची खबर दिता, थंयसर त्या लोकांचो त्या लोकांची नातालां जातात, कित्याक तांच्या काळजान जेजू जल्मता. आयकतात म्हज्या Praise बाब भयणीनो, हांव कितें सांगूंक सोदता तें?
येस ब्रदर. आमच्या इग्रोज मातीन खूब लोक हा फकत धर्म करता, देवस्पण करता, उतर कांयच नको, तेच करपाक नंबर वन, लादाई करपाक नंबर वन, नोवेला करपाक नंबर वन, मिसाक वचपाक नंबर वन, पूण उतर ना, फकत धर्म करतात. पूण तांकां वचोन तांकां कुस्वार दिवन तांचे बरोबर बसोन उतर तांकां शिकोवन तांकां पेकोणी दिवंक जाय जाल्यार मागणे करून तांकां पेकोणी दिवंक तांकां खरेपणी देवाच्या राज्यान भितर सरपाक तांकां नातालांची परब तांच्या जिवितान तांच्या फामिलीन हाडपाक आमी ह्या वर्सा नातालांच्या दिसांनी हेच करुया. जेजुकार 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 गांव जाणे म्हज्या भाव भयणीनो, आमी 15 दिसांनी मदर टेरेसाच्या घरान वेता हांगा म्हापशा, आमी पणजे 15 दिसांनी म्हयन्यान 2 पाटी वेता. म्हणटच कालच्या सोमारा दीस म्हणजे पोर न्हय, कालच्या सोमारा दीस आमी गेली. पूण ती आमकां 15 दिसांनी कित्याक तांचो प्रोग्राम आसता. पूण आमी तांकां सांगलें की आमी आतां 15 दिसांनी येतले हांव. ती म्हणली ब्रादर 23 तारखेक येताय तूं, तिचोर आतां आमकां 23 तारखेक आमकां व्हडलें लिस्ट आहा, आमकां एक वरान इतलो लोक येतलो. तुमी जाणो आतां ह्या सोमारा दीस तारीख कितें जातली, 23 तारीख न्ही. ह्या सोमारा दीस आमी आतां आयज बुधवार, बोर आमी वचोंक ना कित्याक आमकां 15 दिसांनी वेता. म्हणटच आमचो टायम जातालो 15 दिसांनी जातच केन्ना जातलो, ह्या सोमारा दीस जावंक ना जाल्यार 23 तारखेर म्हणजे येता त्या सोमारा दीस. म्हणटच आमी सिस्टराक सांगलें, सिस्टर आमी 23 तारखेर येता. तिणे डायरी उकडली. तुमी अजाप जातल्यात भाव भयणीनो, अजाप कित्याक जातल्यात जाणय, ज्या दिसा आमकां चान्स मेळटा 15 दिसांनी 2-3 वरां तांकां शिकोवपाक उतर, आतां समज 1.5 वरां जालें, त्या दिसा एक वराक ऑलरेडी बुकींग केला लोकांनी. आनी त्या बुकींग कितें करतली, ती आतां क्रिसमस कॅरल करतली, तांकां जेवण दितली, तांकां बिरयानी दितली, तांकां स्नॅक्स दितली, तांकां गिफ्ट दितली. आनी कितली तांचें पोट इतलें आहा. एक वरान लोक येतलो जाल्यार 9 कॉमर्स जाता ती 12 पर्यंत, ताचे उपरांत तांकां जेवण मेळटा. ताचें इतलें खान आतां कितें जातलें भाव भयणीनो, ती जाणटी जाम सारकें. आनी ती ल्हान भुरग्यां भशेन, ती सगळीं जाणटी, तांकां कोणें आपल्या फामिलीन सोडल्यान, कोणें तांकां सोडून दिल्यान, पूण ती भुरग्यां भशेन कोण येता तिचो. पूण भाव भयणीनो, ह्या 1.5 वर्स ताका उतर शिकोवन तांची परिस्थिती बदलल्या. आनी ह्या नातालांक हांवें तांकां एक क्रिसमस कॅरल शिकयलो आमचे भाशेन, जॉय टू द वर्ल्ड. आनी तांकां हांवें सांगलें, हांव विसरलो उतरां ह्या वेळार कित्याक हांवें तें पवित्र आत्म्याच्या आदारान हांवें तें कंपोज केल्लें सॉंग. हांव तुमकां हांव मिसेसाक सांगता आनी तुमकां मागीर हांव म्हणटा तें म्हणटच हांवें सांगलें तांकां, प्रॅक्टीस केली तांच्या बरोबर, उतर शिकयलें आनी तांकां सांगलें, ह्या नातालांच्या दिसांनी कोणूय येत जाल्यार तुमकां तुमी वयत, ती तुमकां खाण दितली, तुमकां जेवण दितली, तुमचे पासत क्रिसमस कॅरल करतली. पूण ह्या वर्सा तुमी म्हाका एक थाराव घेयात. हांव तुमकां विचारता, म्हणजे हांव उपकार करून विचारता, जेन्ना लोक येतलो तुमी तांकां बसयात आनी तुमी तांचे पासत कांतारां करात, तें कांतार करात, वसात ताचेर हात दवरात आनी तांचे पासत मागणे करात. हांवें तांकां उतर शिकयलां, तांकां सांगलां हें. आनी सिस्टरूय एकदम अजाप जाल्यो कित्याक त्यो सगळ्यान बसोन रावताल्यो. आतां एकामेकाचो मुख ताणें बोक्सोणें दिल्या, खूब जाणां उलयनासलीं, पूण आतां खूब जाणांची हिंदू भयणां आसलीं ती आतां एकामेका बरोबर जाल्यात. तुमी वसत, तुमी पणजे तुमी केन्ना वसत जाल्यार कोण तरी वसोंक सोदता नाजाल्यार तुमी वसात आनी पळयात तिचोर कशे भाशेन ती आमची इनमेट्स मदर टेरेसाच्या घरान फकत देवाचें उतर आयकोन. भाव भयणीनो, आमच्यान तांकां नेवऱ्यो दिवंक जाता, लाडू दिवंक जाता, ते दिता आमी. पूण तांकां उतर कशे भाशेन मोगान शिकयत जाल्यार, तांकां मोग दीत जाल्यार तांचें जिवीत बदलना. तांणी एकामेकाक बोगसोणें दिल्यात आनी तांकां सांगलें, लोक येतलो पूण तुमी तांकां बसयात आनी तांचे पासत तुमी कांतारां करात, ते क्रिसमस कॅरल करात, तांकां ताचेर हात धरून तांचे पासत मागणी करात. आनी तांकां कळटलें की ह्या मदर टेरेसाच्या घरान लोक आमचे मागणे करून
आमकां पेकोणी मेळटा, ही खबर भायर वेतिली. आनी हांव तुमकां सांगता, तुमी जेजूक गोवायकी दितेल्यात. जेजूक आर्गां. Amen. Jesu जेजू Kargam. जेजूक Praise आर्गां. God. Thank जेजूक you, आर्गां. Jesus. म्हणटच भाव भयणो, नातालांच्या दिसांनी नातालांच्या सुमार आमी थोडे मदर टेरेसाच्या घरान गेली. एक दीस वर्सान की मातशें कितें केलें, ही नातालां न्हय. आमी एक तरी कितें एक थाराव घेवंक जाय की म्हयन्याच्या म्हयन्या हो म्हयन्यान एक पार्टी, हो म्हयन्यान 2 पार्टी आमी एका जाग्यार वेतले हांव. आमी थंयसर तांकां खाण दितले हांव. तांकां देवाचें उतर शिकयतले हांव. आमी कितें तरी बरें करतले हांव. आनी भाव भयणीनो, एक एक आत्मो जो आमी देवाचें उतर शिकून आमी दुसऱ्यांक पावता, आमचें बरें. तुमच्यान आतां समजा तुमी आतां मडगांव आहात, तुमी कुट्टाय आहात, तुमी वास्को आहात, तुमकां पणजे येवपाक खूब वेळ लागतलो. तुमच्यान तुमच्या शेजाऱ्या कडेन वचोंक जाता. तुमच्या गांवांनी तुमच्या शेजाऱ्या कडेन गांवांत कितलो लोक हा वाड्याचो, एक एकल्या घरान वचोंक जाता. आनी फकत नातालांच्या दिसान न्हय, नातालांच्या दिसान बरें आहा, पूण आमच्यान वर्सान केन्ना वचोंक जाता. तांकां बरी खबर दिवंक जाता. तांकां आमचो कुसवार दिवंक जाता. तांकां बरी खबर दिवंक जाता. तांच्या घरान जेजू जल्मतलो म्हणून त्या उतरा वरवीं ती बरी खबर दिवंक जाता. दिवंक जाता की ना? हांव विचारता, Zata. दिवंक जाता की ना? Oi, brother. Zata. म्हणटच आतां आमच्या जिवितांत कोण उजो आमचो पालोवंक येयला जाल्यार आमी आमचो उजो आतां सगल्या कडेन घालुया. जेजू कारगां. जेजू Praise कारगां. God. जेजू Thank you, कारगां. जेजू कारगां. Jesus. एफेसकारांक 20:5 म्हाका दिसता वड 11 आमी वाचुया. या. एफेसकारांक 20:5 वड 11. भाय भयणीनो, हांव तुमकां हें जें हांवें कालच्या बुधवारा सांगलें हें पोत्तून कित्याक सांगता, पवित्र आत्मा म्हणटा हें पोत्तून शिकय. प्रेज गॉड. कित्याक आमी आमी आमचो उजो फकत एक दीस शिकोवन आयकोन आमचो उजो आमच्यान उजो धरूंक जायना. पालून वेतलो तो उजो आमचो. देखून आमकां पोत्तून पोत्तून ती शिकोवन आयकोपाक गरजेची. आमची चोत्राय वस्तूंचेर दवरपाक गरजेची. आमी हो उजो आमचे भितर जो आहा आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत दुसऱ्या फामिलीन घालपाक एकदम गरजेचो. एफेसकारांक 20:5 वड 11 वाचुया आमी. आनी काळोखाची होलकी कर्तुबां करतल्या कोडे कसलोच संबंद दवरूं नाकात. परतेंच जाल्यार तांचे पातक तांकां दाखोवन दियात. आमेन. तांचे पातक तांकां दाखोवन दियात. परतेंच जाल्यार तांचे पातक तांकां. आतां तुमी वचनाकात आनी म्हणल्यार बय आमी देवाचें उतर आमी सगळे जाणो, तुमी कांय नकत अशे भाशेन ताका म्हणनाकात. आमी जाय थंयसर वचोन तांकां सत कितें तें शिकोवपाक. बाब भयणीनो, आमी कितें समजता पातक? आमी कोणाचे गायो मांडल्यो, कोणाच्यो खबरो केल्यो, आमच्या गोरकाराचेर आमच्या पत्नीचेर आमी कितें गायो घाल्यो, तांचेर आमी रागार जाल्या आमच्या शेजाऱ्यांचेर, आमी समजता हें पातक, वय की ना? Oi, brother. पूण जाणय भाव भयणीनो, पातक म्हणजे कितें? जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना तो पातक करता. जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना तो पातक करता. तो भावार्थी पळयात, रोमकारांक 14 वड 23 वाचूया कितें म्हणटा तो. रोमन चॅप्टर 14 वर्स 23. रोमकारांक 14 वड 23 कितें म्हणटा तो वाचूया. आपूण खातात ताचे विशीं दुबाव दवरतात ती देवा मुखार गुन्यांवकार जातात. कित्याक तांची कोरणी भावार्थाचे कात्रेचेर दवरलोली ना. आनी भावार्थाचे कात्रेचेर दवरलोले ना ते सोगलें पातक. जेजू कारगां. जेजू कारगां. भावार्थाचे खात्रेचेर दवरलेलें ना तें सगलें पातक. आमी वता कुमसाराक, पाद्रीक मेळटा कुमसार. आतां ह्या दिसांनी खूब कुमसार चलतले.
आमी वेता बडा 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 जालें भायर. मागीर पाद्री म्हणटा 2-3 नोमान मरे 3 आमच्या बाबा करात, गेली दिमी घातली केलें. पूण आमी तेजे उपरांत आमची चोत्राय उतराचेर दवरता काय? आमी त्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत सारता काय? कित्याक हें उतर सांगता, वॉट एवर इज नॉट ऑफ फेथ इज सिन. बावडताचे खात्रीचेर दवरलेलें तें ना सोगलें पातक. जेन्ना म्हाका हें उतर म्हाका सजमणी मेळ्ळी, हांव म्हणटा सायबा, म्हजें चिंतप, म्हजीं उतरां, म्हज्यो कोन्यो सगल्यो तुज्या उतरा प्रमाणे जावं. जाणाय हांव सुमार 15 दीस पयलीं हांवें कांयंग हाडलें वॉटरमेलन. तुमी जाणो वॉटरमेलन न्हय? सगळीं हय वॉटरमेलन जाणो न्ही? हय हय. कांयंग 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 तांबडें तें. म्हणून हांवें म्हणलें आतां खावचे स्वतेक हांव ज्यूस कोत्तलों. आनी हांवें त्यो बियो काडूंक ना आनी सगळें तांबडें तें काडलें आनी मिक्सरान घातलें आनी बरें हालयलें मिक्सरान गुडू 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 करून बरो ज्यूस जालो. आनी कोपान घालो त्यो सगल्यो बियो आनी सगळें जें दाट आहलें तें सगळें आतां सोकला उरलें. आनी हांव म्हणटा आतां हें कसलो ज्यूस केला हांवें? हो ज्यूस सारको वॉटरमेलन ज्यूस न्हय, कित्याक आतां मिस्तुरात बियो बी सगल्यो. हांवें कितें केलें जाणाय? हांवें एक चाळणी घेतली, स्ट्रेनर घेतलो आनी तेजे उपरांत घालें आनी मागीर कुरियल घेतलें आनी हालोवंक लागलो. ते सगलो ज्यूस सकयल वचोंक लागलो आनी सगळें जें दाट आहलें त्यो बियो आहल्यो त्यो सगल्यो वयर उरल्यो. मागीर ताका सगळें चिड्डून मागीर हांवें त्यो सगल्यो भायर उडोवन म्हाका आतां ज्यूस मेळलो. आयकता तुवें कितें सांगता तें? हय ब्रदर. तेच भाशेन म्हज्या भाव भयणीनो, जेन्ना हांव कितेंय कोत्तां म्हज्या जिवितांत, तें कितें कोत्तां तें जावन आसता तो ज्यूस. पूण तो चाणयेन वचपाक, देवाच्या उतरा प्रमाणे वचपाक एकदम गरजेचो. कित्याक जेन्ना म्हजें चिंतप, म्हजीं उतरां, म्हज्यो कोन्यो हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे कोत्तां, आतां जे ज्यूस येता तो आतां म्हज्या कोपान जें म्हज्या जिवितांत घडटा तें पातक पातक विणी हांव तें कोत्तां. आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें? Whatever is done through the filter of the word of God, my thoughts, my actions, my thinking, my words, ते आतां एकदम पवित्र जाता. आनी आतां हांव पातक करिना म्हज्या देवाशी, पूण हांव आतां खरेपणी म्हजें जिवीत एक पवित्र जिवीत जियेता, एक भाग्यवन जिवीत जियेता. कित्याक ह्या निमाण्या काळार म्हाका, आमकां सगल्यांक एक भाग्यवन जिवीत जिवपाक एकदम गरजेचें म्हज्या मोनान, म्हज्या आत्म्यान आनी म्हजे कुडीन. पयलींची तेसलोनिकरांक 5:5-23 आमी शिकल्या तें. आमी शिकल्या तें की ह्या निमाण्या काळात जेजू येवचे पयलीं आमी आमच्या आत्म्यान, आमच्या जिवितान आनी आमचे कुडीन चुकी विरेत जिवपाक एकदम गरजेचें. वाचुया 23वी वड वाचुया. शांती दिता तो देव तुमकां सोपूर्णायेन पवित्र करूं आनी जेजू क्रिस्त आमचो सोमी येतलो त्या दिसाक तुमचें आख्खें जिवीत आत्म्या कुडी सयत तो चुकी विरेत सांबाळूं. जेजू कारगा म्हणटच आमी जाणो की जेजू पोत्तून येवपाचो आसा, वय की ना? हय ब्रदर. तो तो सांगिना हांव येत, ना. म्हाका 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 दिसत की म्हाका गरज आसा येवपाक, हांव येतलो. तुजें सेर्त ना. पूण तुमी तुमी वाट पळोवन रावात. म्हाका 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 कितें कांय काम उरलें जाल्यार हांव येतलों. नातर ताणें सांगलां की येतलो म्हणून. आनी तो येतलो म्हणून आमी जाणो, कित्याक जेन्ना तो सांगता की येतलो म्हणून तो येतलोच. आनी आतां ताचो येवपाचे दीस एकदम लागीं पावल्या. पूण तो येवचे आदीं आमी आमच्या आत्म्यान, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत आनी आमचे कुडीन चुके विरीत जिवपाक, म्हणजे आमचो आत्मो, आमचें मन, आमची जिवीत, आमची कूड सगळी आमी आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. In my spirit, there is Christ. In my mind, there is Christ. In my body, there is Christ.
म्हणजे सगळे वाटेनी म्हज्या उतरांनी, म्हज्या कोन्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी हांव सगळें जें कोत्तां, सगळें जें उलयतां, सगळ्यो जे कोत्तां, हांव कोत्तां देवाच्या उतरा प्रमाणे. आनी हांव जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे सगळें कोत्तां तेन्ना हांव चुके विरीत जियेतां. आनी हें फकत थोड्या लोकांक न्हय, आमच्या सगळ्यांनी जी आमी जेजूचेर बाबार दवरता पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी करूंक शकता. आमच्या शक्तीन न्हय पूण पवित्र आत्म्याच्या आदारान. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. म्हणटच भाव भयणीनो, देवान आमकां पवित्र आत्म्या उदेशी ही खबर दिल्या जाल्यार आनी आमकां सांगता की पवित्र आत्म्याची गरज आमकां अशें जियोवपाक, तर आमी कितें करूंक जाय? आमी देवाच्या उतरान बुडूंक जाय. आमी देवाचें उतर शिकोवंक जाय. देवाचें उतर पोत्तून पोत्तून आयकोंक जाय. देवाच्या उतर घेवन आमच्या मनाची नोडसणी करूंक जाय. देवाच्या उतराची नोडसणी केल्या उपरांत तें उतर आमी फाडूंक जाय. आनी जेन्ना आमी अशें कोत्ता, आतां आमी चुके विरीत आमी आतां जियेता. आमी आमच्या आत्म्यान, मनान आनी कुडीन आमी आतां भाग्योन जियेता. आनी आतां आमी तयारी करून रावता जेजूच्या पोत्तून येण्याची. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू. ह्या निमाण्या काळार आमचो उजो पालोवन दवरिनासतना पूण आमचो उजो वाडत. कित्याक जाणा बाबा, उजो कितें करता? उजो सगळें उलपायता. जाणं आमच्या आमी आयताराच्या आयतारा आमच्या कपेलान आसकोन आमचे सेशन चलता 10 ते 12 12:30 पर्यंत. आनी थंयसर ह्या पावसान इतलें तोंड जाल्लें म्हणून आतां सुमार इतले पावस पडटा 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 म्हणून कोणें तें तोंड काडूंक ना. म्हणून आतां वाट पासून त्या कपेला कडेन वचपाक एकदम आगोट जाल्ली. म्हणून लोक आतां त्या तोंडान चलतालो आनी आतां चलोन चलोन मातशें तें बंद जालें. पूण सायडीक सगळें तोंड हाडलें. शेकी भाव भयणीनो, 10 दीस पयलीं एक बायल थंयसर रावता, आमची सिस्टर जी आतां देवाचें उतर आयकत, तिणें थोड्या मानायक घेतले आनी सगळें तें तोंड घातोरलें. कालच्या आयतारा दीस 3 दीस पयलीं आमी जेन्ना गेलीं सगळें तोंड कातरून दवरलें आनी कातोरना म्हणून आतां सगळें जें सकयल आहलें तें सगळें सुकलें. म्हणजे जेन्ना तें सुकलें आनी सुमार आतां 8 दीस जाले, 8-10-12 दीस जाले. कालच्या आयतारा दीस सारकें म्हणजे सोमार दीस केलें. जेन्ना हांव गेलो थंयसर हांवें पळयलें की सगळें तोंड थंयसर आतां सुकलां. कित्याक वयलें सगळें कातोरलें, सगळें सुकलां. हांवें म्हणलें त्या सिस्टरीक, भयणी म्हजे एक मातसो उजो पालय, उजो घे आनी तें सगळें जें तोंड सुकलां तें मातसो. ती म्हणून फाल्यां हांव कोत्तां, म्हाका दिसता केलें जाय. पूण त्या उज्यान कितें केलें? सगळें त्या उज्यान तें सगळें तोंड जें सकलालें सगळें नितळ केलें. आनी आतां ती वाट बरी जाली. मातशें कांय दिसतलें पूण तेज्या उपरांत थोड्या दिसांनी सगळें नितळ जातलें. तेच भाशेन भाव भयणीनो, देवाचें उतर जावन आसा देवाचो उजो. देवाचें उतर जावन आसा देवाचो पवित्र आत्मो येता जेजू देवाचो उजो घेवन, द फायर ऑफ द होली स्पिरीट. देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मो जावन आसा एक. म्हणटच जेन्ना हांव देवाचें उतर घेतां, तें उतर हांव शिकतां, म्हज्या मनाची नडसणी कोत्तां, तें उतर हांव पाळटां. आतां कितें कोत्ता तें उतर? तो उतर जावन आसा देवाचें उजो. सगळें जें म्हज्या जिवितान जें वायट आहा, सगळो चिकोल आहा, सगळें पातक आहा, सगळें जी वायट चिंतनां आहा, तें सगळें चिकोल सगळो नितळ कोत्ता. सगळो देवाचो उजो तें क्लीन कोत्ता, सगळें उल्पान उडयता. आनी आतां हांव एक पवित्र जिवीत जिवंक पावतां. हांव खरेपणीन म्हजी तयारी कोत्तां. कोणाक? जेजूक पोत्तून येण्याची. आनी देखून भाव भयणीनो, ह्या निमाण्या काळार आमी देवाच्या उतरान रिगून रावन तें उतर आमी पाडूंक, तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान करूंक आनी तें उतर दुसऱ्यांक दिवंक, आमचो उजो दुसऱ्या मदें घालूंक मोगान एकदम गरजेचो. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. म्हाका दिसता आनीक तीन वस्तू हांवें आनीक सांगलेल्यो, पूण आनीक सांगिल्ले जाल्यार वेळ वेतलो. पूण आयच्या दिसाक आमी बंद करया. पूण फकत इतलेंच आमच्या मनान दवरया, आमचो उजो पालोवन नासतना
आमी तो उजो वाडत दवरया आनी दुसऱ्या कोडे आमी घालया, ताकी ह्या दिसांनी जेजू कोणाच्या घरान ज्या जाग्यार आमी देवाचें उतर दितात थंयसर जेजू जल्मतलो, तांचे काळी जेजूक आमी ती भेटयतली आनी खरेपणी नातालांची परब करतली. आनी नातालांची परब फकत देजानार न्हय, ऑक्टोबरान मायान ज्या दिसा तांकां उतर मेळटलें ती खरेपणी तांचे भितर जेजू जल्मतलो तेंच करपाक आमी सुरवात करया. आनी दुसरी म्हणल्यार आमची चोत्राय स्वर्गार आसता त्या वस्तूचेर दवरया, देवाच्या उतराचेर दवरया, जेजूचेर दवरया. आनी जितली आमी देवाचेर आनी जेजूचेर दवरता आमकां सगळें देवाचें आमच्या जिवितान आमकां फावो जातलें. आमकां आमच्या जिवितान जे कश्ट दोगात ते आमकां गोठाय मेळटली, जाणवाय मेळटली. ज्या भाशेन काल आमी आमी पावंक सोदतले मडगांव, पूण कितलो चिकार लोक आसलो पवित्र आमकां दोंगरा कडच्यान गुगलान तर असो हाडलो आनी आमी शेकी बांबोली पावल्यान 15-20 मिनटांनी सगळी ट्रॅफिक बायपास केली आनी आमी बेगीन पावल्या. थंयसर 15 मिनीट बेगीन पावल्या. 7:30 आपयली, 7:45 पावली आनी आमी बरे भाशेन आमी थंयसर आमची सेलेब्रेशन जावन आमी परतून येयली. पण तेच भाशेन बाबा आमच्या जिवितान आमच्यान देवाचें उतर घेवन आमच्यान खूब वस्तू करूंक जाता. हेच करपाक ह्या नातालांच्या काळार, ह्या निमाण्या काळार, फकत नातालांच्या दिसांनी न्हय, ह्या निमाण्या काळार आमी तयारी आमी सुरवात करुया. आमेन. आमेन. कारगांव कारगांव जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. कोणाक कितें प्रश्न विचारूंक जाय, कोणाक कितें दुबाव आहा जाल्यार कितें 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 विचारूंक जाय, कसलेंच कितें विचारूंक जाय कोणाक? जेजू कारगांव. प्रेज गॉड. जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. बरें, कांय ना जाल्यार आमी क्लोजिंग प्रे करुया. जेजू ओके कारगांव. बाबा. प्रेज गॉड. जेजू कारगांव. जेजू प्रेज कारगांव. गॉड. बो सर्गींच्या बापा, आमी तुका दिन वाजता आनी आर्गां दिता ह्या वेळा पासत जे तुवें आमकां फाव केला आनी आमकां सगल्यांक हांगा ह्या वेळार तुवें आमकां एकठांय केल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता दिन वाजता. बापा, तुवें आमकां विचून काडल्याक एक एकल्याक तुज्या राजाचे गूट आमकां उक्ते करूंक आनी तूं करीत आसा म्हूण आमी तुका दिनवास दिता. बापा, आयज आमी शिकल्या आमची चोत्राय सदांच तुज्या उतराचेर, जेजूचेर आनी सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरूंक, कित्याक सर्गीच्यो वस्तू आनी संवसारांतल्यो वस्तू मोदें कांय सोद ना. प्रेज गॉड. आनी बापा, तुजें उतर आत्मो आनी जिवीत आनी हो जेजूचो मोग, जेजूचो उजवाड जो आमचे भितर आसा तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक, तांकांय ह्या तुज्या राज्यांत हाडूंक तूं आमकां आदार कर. हे मागणें आमी कोता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.